तुम्ही आता तुमच्या धुवेबद्दल उलयली. शी इज ऑल्सो ऑन द पाथ ऑफ एक्टिंग. तुमकां कशें दिसता ती तुमचेच फुटस्टेप फॉलो करता? हाव डू यू फील अबाउट इट? म्हाका खूब बरें दिसता. म्हणजे अशें आमचे आतां सगळी तिसरें जनरेशन एक्टिंग फिल्डान म्हणटात अशें. म्हाजे मे बी तेज्यान पयलींचे म्हणजे म्हाज्या फादराच्या पयलींचे जनरेशन आसले जायत. मे बी तांकां ती स्टेज मेळोना जायत जावं तांकां इंट्रस्ट नासलेलो जायत. तशें कितें आसत कारण ओगीच काय हे जन्मजात येयना. कितें तरी पयलींचें आसता कोणाक तरी ते म्हणून येता तुज्या भितर जन्मजात. सो म्हाज्या बाबा कडल्यान म्हाज्या मावशे कडल्यान म्हाज्या काका कडल्यान म्हाका येयले. आनी हांव एक मदली पिळगी जी फुडें व्हरपाची कशी. सो म्हाज्या फुडें जें आसा जनरेशन तें हांव फुडें व्हरता. सो ह्या बाबतीन हांव खूश आसा कारण हांव सेकंड जनरेशन आनी थर्ड. आतां तेज्या फुडें व्हरपाचें काय ना तें तेजेर डिपेंड. पूण हांव खूश आसा कारण म्हाजे कडल्यान ते फुडें वारसा फुडें व्हरता बेताय. ते ल्हान आसताच्यानूच ताणें म्हाजी नाटकां पळयल्लीं, ते म्हाका पळयताले. सो तेका ते मातशें एक्स्ट्रा आसलेले तेज्या भितर. म्हणजे हांव ल्हान आसतना जितले आसलेले न्हू तेज्या पेक्षा ते डबलीन आसलेले. कारण कितें हांगा हांव आसलेले तेका पुश करपाक. जो सपोर्ट म्हाका ल्हान आसतना मेळो नासलेलो तितलो त्या प्रमाणान तेज्यान डबलीन सपोर्ट हांवें तेका केला ल्हान आसताच्यान. सो हांवें तेका फुडें काडला. हांवें म्हाज्या जिवाक त्रास केला पूण तेका खंयसर फाटीं दवरूंक ना. तेका प्रत्येक एका फुडें काडला. इल्लेशे म्हाका दिसता ते जवळ जवळ 3 वर्सांचे आसलेले स्टेजीर चडला तेन्ना. आनी ताणें तेन्ना स्टोरी सांगलेली एक. ती स्टोरी इतली लोकांक आवडलेली. लोकांनी ताका अक्षरशा पयशे प्रायज म्हणून पयशे दिले. एनवलपांनी घालून ताका भरपूर पयशे दिले खूब जाणांनी. सो तेन्नाच्यान कळ्ळें की हें आसा म्हाजे लायनींग आसा, हेज्या भितर तो बरोच किडो आसा म्हणून. आनी मागीर हळू तेजे हांवें ताका तयार करप, हांवें ताका शिकोवप. पूण तुमी जावन तांकां फोर्स करनात, लायक शी हरसेल्फ वेंट इनटू दिस. आनी मागीर ताका कशें आसलेलें आफ्टर 10th ताका सामकें एक्टिंगेच्याच हितून सारकें घुसलेलें सारकें तकलेन तेजे की ना आपूण एक्टिंगेचेच हें करतलें, करियर तितून करतलें. आनी ते शी इज गूड लुकींग सगळें आसा तेज्या भितर. सो हांवें म्हटलें तुजी मर्जी. हांवें ताका फोर्स करूंक ना केन्नाच, कसल्याच गजालीक फोर्स करूंक ना. जावं ते इतके हुशार आसलेले की तेजे टिचर्स ताका सांगताले की ना तूं डॉक्टर नाल्यार इंजिनियर जावपाचें, तूं तशेंच हाका चल, ती स्ट्रीम चूज कर, सायन्स घे. ताणें ना म्हटलें. पर्संटेज खूब येयल्ली तेजी पूण तें वचोंक ना. 86% आसलेलें तें SSCक. पूण ते सायन्स घेवंक ना. आपूण आर्ट्साक वयतलें म्हणलें. आर्ट्स करून आपूण कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स जॉयन करतलें. आपल्याक एक्टिंग फिल्डान फुडें सरपाक जाय. म्हणलें तुजी विश. आमचे फॅमिली भितर थोड्या जाणांक ते आवडोंक ना. पण हांवें म्हटलें ना हांव तेज्या मर्जी विरुद्ध हांव वयचें ना. तेका जें कितें जाय तें इंट्रस्टान करतलें न्हू. आमी फोर्सिबली खंयसर धाडटा पळय न्हू ते खंयसर तरी ते दबावान येवन करच्या परस तेका स्वच्छंद सोडून तेका जें कितें जाय तें इंट्रस्टान करतलें आनी ते करताय बीन आतां तें. सो तें एक्टिंग फिल्डान ताणें कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स ताणें 4 वर्सांचो कोर्स केलो, तो कंप्लीट केलो. आनी आतां नाटकां ते बसयताय बीन, ते एक्टिंगूय करता आनी 2 वर्सां सेगीत ताका प्रायजांय बीन मेळटा त्या हितून. सो ताणें स्वताची अशी एक इमेज तयार केली ह्या फिल्डान. सो हांवें ताका फोर्सिबली धाडूंक ना. तेजे मर्जीन तें गेलां आनी जें कितें करता तें बरेंच करता तें. आनी ताका शिक्षण मेळ्ळें न्हू, रीतसर शिक्षण मेळ्ळें जें म्हाका नाच. आजून मेरेन म्हाका तें शिक्षण ना. आमचें कशें आसा आर्टिस्टांचें, प्रत्येक आर्टिस्टाक अशें दिसता जे आमी कितें करता तें नाटक. आमी कसलेंय नाटक जें आमी प्रेजेंट केलें तें मागीर शिक्षण आसूं, अर्दें ज्ञान आसूं, आमी जें कितें करता तें नाटक. हेज्यान फुडें नाटक ना. पूण जें ती शिकल्या पळय न्हू तांकां खबर आसा नाटक हें तितल्या पुरती मर्यादीत ना. तें वर्ल्ड वायड आसा. वर्ल्ड वायड तुका शिकपाक मेळटा. इट इज अ आर्ट, म्हणजे एक्सप्रेस करपाचें आर्ट. एक्सप्रेस. सो तुवें एक्सप्रेस करपाचे वेगळे वेगळे भाशांनी वेगळे वेगळे एक्सप्रेशन्स, इमोशन्स तुवें एक्सप्रेस करपाची गरज आसता. आनी वर्ल्ड वायड वेगळे वेगळे तरेची नाटकां आपल्या आपल्या भाशेनी आपल्या आपल्या हितून म्हणटा तशें नाटकां सादर जातात.
सो आमी अशें म्हणपाक शकना जे की आमी करता तेच नाटक म्हणून अशें म्हणपाक शकना. तेच तांकां शिकयलां. तांकां बाकीचे सगळे नाटक म्हटल्यार फक्त एक्टींग येयली ना, तांकां सगळे सेट डिझायनींग येयलो. सेट डिझायन केलोच म्हणून जायना, तो यूज कसो करप तो येयलो. तांकां मेकअप येयलो, तांकां म्युजीक फील करून कशें उलोवप डायलॉग्स ते येयले. म्हणजे तांकां ओवरऑल सगळे फूल नाटकाचे जे कितें जाय पळय न्हू तितलें तांकां शिक्षण थंयसर मेळ्ळें. सो अशें ना की फक्त नाटक म्हणजे स्टेजीचेरूच वचून नाटक करप अशें ना. थिएटर आर्ट्स म्हटल्यार तांकां थियरी आसा, तांकां सगळें आसा. वर्ल्ड वायड कसलीं कसलीं नाटकां आसा, कसले कसले फॉर्म्स आसा नाटकाचे, ते सगळे तांकां शिकयलां जें आमकां केन्ना खबरूच नासलें. आनी तितून कितें जालें, टॅक्निकली ते स्ट्रॉंग जालें आनी एक्टींग म्हण तेजे आनीकूय स्ट्रॉंग जाली. सो हें सगळें तेजे कडेन. एक टायम असो आसलेलो की हांव ताका बोट धरून ताका शिकयतालें. आयज टायम असो येयला की तेजे कडल्यान म्हाका शिकपाक मेळटा. खूब गजाली हें म्हाका लज बीन दिसना. आय एम व्हेरी हॅपी. म्हाका ते कितें शिकयता पळय न्हू हांव तेजे कडल्यान सगळें डिस्कस करून हांव तेजे कडल्यान विचारून घेता आयज काल, कारण म्हाका शिकपाक मेळटा. हो एकूच असो न्हू, आर्ट फिल्डान खंयचोय विशय जर जालो जाल्यार मरासर ज्ञान प्राप्त जावचेंच ना तुका. मरासर कितलें कितें आसा तें शिकत रावूं कशें दिसता आनी तें सोंपचेंय ना केन्ना शिकून. असो कोणूच आसचो ना मनीस जाका कंप्लीट सगळें कळटा. सो जितलें शिकता तितलें तितलें तुजी नॉलेज वाडत रावता आनी तुका चड चड ज्ञान मेळत रावता. सो म्हाका खंयसरूच लज दिसना की म्हाज्या आयज चेडवा कडल्यान म्हाका शिकूंक मेळटा. वयल्यान हांव खूश. You are a proud mother. Yeah, of course, I'm proud mother.